बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तां आमी कर्मेलीती याजक ह्या दिसाचो प्रणाम पटयता आनी कार्मेल प्रेरण आईच्या दिसाच्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. सप्टेंबराची 13 तारीख आज सद्याकाळच्या 23व्या हप्त्याचो शुक्रार. सांजुवांव क्रिजॉस्तम पवित्र सभेचो दोतोर हाचें स्मरण आज आमी करता. आयच्या नियाळाक आमी आईचें पयलें वाचप विंचलां सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतावन अध्याय 9 वळी 16 तावन 19, 20:2 तावन 20:7 पर्यंत. आमी तें चीत दिवन आतां आयकुया. सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, हांव सुवार्ता परगट करता वय, पूण ह्या विशयेंत व्हडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. हें काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वोग नासतना म्हजे आदीन केल्लें कारबार पळोवन हांव जारी करतां तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा? सुवार्थेच्या कामांत सुवार्ता म्हाका दिता त्या हक्कांचो हांव पुर्तो उपयोग करिनासता ती पुंक्याकच हांव परगट करतां. हें बागच म्हजी मजुरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सकटांचो गुलाम जावंक पावलां. अस्कतांक जोड घेवचे खातीर अस्कतां मदें हांव अस्कत जालों. कशेंपणी करून थोड्यांक बचाव करी जाय म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय तें हांव जालों. हें सगळें सुवार्ता पासत हांव करतां, कित्याक म्हाकाय तांतूं वांटो मेळ्ळा जाय म्हूण म्हजो एक भरवसो. एक रंगस्थळार धांवूंक सांगतले सक्कडी धांवतात खरें, पूण एकल्याक मात्र भोवमान मेळटा. हें तुमी नेणात? तर भोवमान जोडी सारके तुमी धांवा. स्पर्धांत पात्र घेता तो हरये खेळगाडी सर्व संगतींनी मीच सांबाळटा. 52वेचो एक मुकुट जोडचे खातीर तांणी इतलें साधन करचें, पूण आमी 52 वसनांतलो मुकुट जोडचे खातीर साधन चलयता. देखूनच हांव उद्देश दवरून धांवतां. वाऱ्यार मुठी मारून न्हय, खरेपणी हांव कुस्ती खेळटां. हेरांक हांवें स्पर्धाक आपोवणें दिल्ल्या उपरांत हांवूच उपकाराक पडनातलो जायना म्हणल्या भियान म्हजी कूड हांव दंडयतां आनी ती मुठी भितर दवरतां. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत सांपावलो जायतीं उदाहरणां घेता आनी ती समजूंक कांय कश्ट जावचे तसली न्ही. इंग्लिशांत सांगचें जाल्यार रिच इमेजरी, प्रतिमा म्हूण येता आमी. तो मुकुट जोडचे विशयेंत उलयता, त्या उपरांत कुस्ती खेळचे विशयेंत उलयता, त्या उपरांत धांवचे विशयेंत उलयता. रेस, अ क्राउन, बॉक्सिंग मॅच हें सकड आमकां समजूंक वा आमच्या मोती पडद्यार हाडूंक कांय कश्टांचें जायना. भोवन आनी भयणीनो, आमचें साल्वासांव वा आमची सोडवण हें आमी नियाळटा आसतना 2 संगती आमी मोतीन दवरची. एक, साल्वासांव देवान आमकां पुंक्याक दिवचें जावन आसा.
साल्वासांव देवान आमकां पुंख्याक दिवचें जावन आसा. पूण तितलें म्हणटच हांवें हात बांदून बसल्यार जाता म्हूण आमी चिंतलें जाल्यार आमी चुकोवन पडटा. कितल्या मापान देव आमकां तें फुंक्याक दिता की तितल्याच मापान तें जोडूंकी हांवें प्रयत्न करूंक आसा. सो म्हजें सल्वसांव ऑटोमॅटीक जावन म्हाका मेळटा म्हणून आमी वगेच बसल्या जाल्यार आमी बसुल्ले थंयच उरतले. तें सत आज सा पावलू आमकां उगडापें करता. पळय, एका स्पर्ध्यांत मुकुट बसयला. चिंत्या धांवणेचो खेळ, रेस. जे कोण पयलें पावता ताका मुकुट आसा, ताका बहुमान आसा, ताका इनाम आसा. पूण ताणें धांवना जाल्यार तो मुकुट ताका मेळना. तशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांतय जावन आसा. ते देखून सा पावलो म्हणटा की तुमी बहुमान जोडी सारके धांवा. म्हळ्यार आमची दिश्ट बहुमानाचेर आसूंक जाय आनी ताचेर दिश्ट कोंसोवन तें जोडी सारकें आमी धांवोंक आसा. कशेंय धांवल्यार जाता, जायगी नाकागी म्हूण धांवलें जाल्यार बहुमान मेळना. आनी त्या देखून हो आमचो शेवट जोडचे थंय आमी कसलोय त्याग करूंक आयतें आसूंक जाय. तर आतां हें धांवचें म्हळ्यार कितें? आयच्या वाचपांत सा पावलून धांवणेची प्रतिमाय वापरलेली आसा. तर धांवचें म्हळ्यार कितें? वॉट डज इट मीन टू रन द रेस? दोन संगती आमी हांगासर मोतीन दवरूंक जाय. एक भितरली वाडावळ, इंग्लिशान सांगचें जाल्यार इंटरनल ग्रोथ. भितरली वाडावळ म्हळ्यार कितें? हर एक दीस जे कितें आमच्या धांवणेक आमचें साल्वसांव जोडूंक अडकळ हाडटा त्यो संगती आमच्या आत्म्यांतावन, आमच्या काळजांतावन काडून उडय म्हणून जेजू लागीं मागचें. आंतरीक वाडावळ म्हळ्यार हर एका दिसा जे आमी जोडूंक आसा तें साल्वसांव जोडचें तें कितें सक्कड अडकळ हाडटा तें आमचे तावन काडून पयस उडय म्हणून सोम्या लागीं मागचें. तें कशें जाता? तें हर एका दिसा आमच्या अंतस्करणाची जडती करचे मुखांतर जाता. हर एका दिसा आमच्या अंतस्करणाची जडती करचे मुखांतर जाता. उत्पत्ती पुस्तकांत सुरवेच्या 6 दिसांनी देवान काम केलें आनी हर एका संजेर तें केल्लें काम पळोवन ताका बरें लागलें. तशेंच मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, हर एक दीस आखेर जात आसतना आमी हर एकले आमच्या अंतस्करणाची जडती करूंक फावो आनी जे कितें त्या दिसा हांवें केलां तें निजाकी सोम्याक मानता तशें केलांगी नांगी म्हणून आमी विमर्श करूंक फावो. कशें देवान हर एका दिसा केल्लें काम ताका बरें लागलें की तशें हांवें हर एका दिसा करचें काम ताका बरें दिसूंक जाय. हाका म्हणटात अंतस्करणाची जडती. अंतस्करणाची जडती. आनी जर हे एक सिंपल प्रॅक्टीस आमी केलें जाल्यार आपापींच आमी चिंतिनातली वाडावळ आमच्या जिणयेंत जाते. जे कितें आमी चिंतूंक ना तसली वाडावळ आमच्या जिवितांत जाते.
दुसरें बैली वाडावळ. सुरवेर हांवें म्हळें आंतरीक वाडावळ म्हणून. आतां दुसऱ्यान बैली वाडावळ, एक्सटर्नल ग्रोथ. केन्ना आमी भितर वाडटा ते दळा आपापिंच जावन ताचो परिणाम भायल्यान दिसून येता. भायल्यान दिसून येता. आतां भायल्यान वाडावळ म्हळ्यार कितें? भायली वाडावळ म्हळ्यार म्हज्या कामांनी, म्हज्या जबाबदारेनी हांव कशें आसा. जावं पुरो घरांत एक बापूय जावं पुरो घरांत एक आवय जावन, वा भुरगीं जावन, वा कामाच्या जाग्यार जे कितें म्हजी जबाबदारी आसा ती पाळचे मुखांतर हांव ती जबाबदारी कशें करतां हें आमी समजूनचें बारीकस गरजेचें. भावन आनी भयणीनो, आमी म्हणूंक पुरो हांव कांय पाद्राप न्ही, हांव कांय सिस्टर न्ही, हांव कांय फुल टायम देवाचो मोणयारी न्ही, ओंपता हांव. पूण आमी हर एकले फुल टायम क्रिस्तांव. वय की न्ही? आमी हर एकले फुल टायम क्रिस्तांव. आमी कोणूय म्हणूंक जायना हांव मागण्याच्या वेळार मात्र क्रिस्तांव, हांव मिसाक गेल्ल्या वेळार मात्र क्रिस्तांव, हांव इगर्जेच्या कंपाउंडान मात्र क्रिस्तांव, उपरांत क्रिस्तांव न्ही म्हणून. आमची धांवणी आमी हर एका घडये धांवंक आसा. केदोळ म्हणसर तो कुरो मेळटा म्हणसर, ते इनाम मेळटा म्हणसर. ते देखून मुगळ भावन आनी भयणीनो, आमी हर एकले फुल टायम क्रिस्तांवां जावन आसात. आनी जे कितें काम आमी करता, जावं ते घरांत, जावं ते वाड्यांत, फिरगजेंत, म्हज्या कामाच्या जाग्यार, तें हांवें इनाम जोडच्या इराद्यान आनी शेवटान करूंक आसा. आनी तेन्ना म्हज्या जिवितांत हांव शेवट जोडतलो, इनाम जोडतलो आनी देवखंडीत जावन ताचो कुरो म्हाका दितलोच. असलें भाग आमचो मेस्तांक फावो जावं म्हणून आमी मागया. आयचें किर्तन आज आमी ह्या देवाच्या उतराक आमची प्रतिक्रिया जावन मागया. हो किर्तनगार देवाच्या घरा वेची आपणाची आशा उसारता. तो म्हणटा, दळबारांच्या देवा, कितलो मोग आनी मोईपास म्हाका तुज्या मंदिराचो. पण आमकां कुरो कुंचो पाल्या माती खावन वेसो कुरो न्ही. बदलाक देवाच्या घरा वेचेंच आमकां मेळचो कुरो. आनी सांपावलो तो कुरो जोडचे खातीर आपणे कितेंय करूंक तयार आसा म्हणटा तो. आनी तेंच किर्तनगार म्हणटा, बापा देवा, तुज्या मंदिराचो कितलो मोग आनी मैपास म्हाका. वय, देवाच्या मंदिरान आमकां वचोंक जाय, कित्याक थंय आसा आमचो संतोष, थंय आसा आमच्या जिविताचो शेवट. तर किर्तनगाराच्या त्या बोगणांनीच बरोवन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा, दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. सर्वेस्परा, दळबाराच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या आंगणांत रावूंक म्हजो आत्मो लालयता, अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जिवन देवाची होगलीक गायता. सर्वेस्परा, दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. तुजे वेदी सरशी दळबाराच्या सर्वेस्परा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा. गिरबोज्यांक पर्यान मेळटा बिडार, आनी पारव्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा घोंटेर. सर्वेस्परा, दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुज्या मंदिराचो. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी, दीस रात ते तुजी वाखणणी करीत आसात. तुकाच आधार करून घेतलेलो मनीस कितलो भागी,
तुझे मंदिर चडपाची आशा ताच्या काळजांत वसता. सर्वेस्परा दळबराच्या देवा कितलो म्हाका मोग मेळपास तुझ्या मंदिर असो. सर्वेस्पर देवच आमचो रक्षक आनी आमचें ढाल. तोच आमकां पाटयता ताची कृपा आनी महिमा. नेमतेपणान चलतेल्यांक सुबामपण दिल्या शिवाय तो रावना. सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा कितलो म्हाका मोग मेळपास तुझ्या मंदिर असो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. हे बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक, तुमची नांवां थंयसर प्रिंट करूंक अवकाश आसा. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी, देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुमी पेज स्पॉन्सर करी येता. आनी जे कितें हातूंत हांव पयशे आमी जमा करता ते थोड्या दिसांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर आमी वापरता. तर तुमकां खंयची डेट जाय, थंयसर कसली नांवां छापूंक जाय आनी तुमचो पोस्टाचो एड्रेस आमकां व्हॉट्सअप करा. बायबल डायरी तयार जाल्ल्यांचो तुमकां आमी ते घरा धाडून दिता. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता, 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर लिगरी क्रास्ता, फादर राकेश बाय पारमाळ, दोगी खरमिलीत, लॉरा डेसा, शंकरपुरा आता मस्कत टाउन, रिशा फर्नांडीस, देरोट्टू वामद पदाव टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदीन मेरी मार्टीस, सुरतकल मंगळूर टाउन, आयरीन जेसिंता अल्मेडा, मुंबय टाउन, सँड्रा कोर्डेरो, पुणे टाउन. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सासणेक विशय फाव करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.